But आज वे कशेचो दीस तुमकां न्हू तशें व्हडलें टेंशनाचो दीस कित्याक जायती कडी नास्ती आसा लॉकडावन जाला आतां कशें जातलें आमचें रिसेप्शन कांय बरोबर ना जायती तयारी केल्या तरी पूण देव तुमचे बराबर आसा आनी आयज तुमी विश्व काडला हाताक हात दिवन जेजूच्या बराबर सांगातीन पयन करुया तर सगळी दास्ती पयस करुया आनीक जेन्ना आयज होच काजराचो साक्रामेंत तुमी जोडून वेतात आनी कुटुंबीक जिविताक तुमी एक बुन्याद घालतात देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया सगळें बरें जातलें कित्याक देव तुमचे बरोबर आसा तर सगळीं तुमची चिंतना उसके दास्ती कुशीन धरून ह्या मंदिरांत भितर तुमकां येवकार दिता आनीक देवाचोच आशिर्वाद आमी आमच्या तुमचेर आमी मागता तरी सुत्रां म्हणून तुमकां हांव आतां येवकार दिता ह्या मिसाची भेटीन बापाचे आणि बुधाचे आणि भूमिदात्म्याचे हे लाभे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि भूमिदात्म्याचो हे कोट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाळ बा भयणींदो हाताक हात दिवन जेजू वांगडा मोगाचे पोयन सुरू कोत्ता हो आयचो समारंभाचो विशय एकचारान भावपणान आनी मोगान ह्या पवित मिसाचे भेटेन वांटो घेवया येदनिकान व्हंकल न्हवऱ्याची खुशी जाणून घेवंक तांकां देव मंदिरान भितर सरूं आनी काजाराच्या साक्रामेंतान बांदून घेवंक माये मोगाचो येवकार दिला रॉबर्ट आनी इजाबेल हाणेंच पासत खेरीतपणी आमी ही पवित मिसाची भेट भेटोवया एकामेकाक आदार सहकार दिवंक आनी हे वरवीं आपल्या जिविताची पोयन जेजू वांगडा करूंक तांचे हात सदांच मुखार सरूंक दोळ्यांतलीं दुकां गळटात तेन्ना हेच हात तांची दुकां पुसून काडूं पावूंक एकामेकाक मोग उदको करूं तांचे हात फुडें सरून देवाचे कृपेन तांचे हात सदांच मोगान बांदून उरून आतां उबी रावून पवित मिसाची भेटेंत वांटो घेवया आनी मिसान फावती बरी वांटेकींचे खातीर आमचे पातकांची दुख दुरया ज्या वेळार जेजू आमचे बरोबर आमच्या मोडांक
वो आमच्या कोस्टांक सांगात करता ह्याच भावार्थान आमी जेवणशी बोलती एक जाती पावटी जेजूच्या आसन्याचेर आमी दुबावल्यांत खरेंच जेजू आमच्या बरोबर आसा आमच्या संकश्टांच्या वेळार वो ताचेर उतरांचेर विस्पास सुरूंक जाती पावटी आमकां कठीण लागला ह्या निसोबार चुकींक लागून देवा लागीं आमी आतां बोक्सुडें मागुया आनी देवाचे बोक्सुडें जाकून सोगली म्हणया हांव पातकी स्वर्ग भोगता देवाक आनी तुमकां भावा भयणू म्हज सोगली हांव विचारून सांगता मरण चिजून तोंडांत विचारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें साठी पातकां केल्यांत अमोसो प्राद अमोसो प्राद अमोसो बगड प्राद हे बसो भगेन सुद्दां सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसू आमकां सासूच्या जिवितांत पावूंक आमेन आसन्याचेर आनी ताच्या सांगात हाचेर विस्वास धरून ताचीच मोहिमा ह्या वेळार आमी आतां गावया आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका बिनवासन तुझ्या तोर वैभवासो आमी तुका वाकांता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या देवाचे शेले तू संसाराचे काठा आमची काकूत को तू बापाच्या उजव्या पोसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवी बातम्या सांगाती देव बापाची मोहिमेचे येसू ख्रिस्ता एकलो सुपवी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या सुखींचे बापा जेजू आनी पोवी सोबे मोदे जिवाचो आनी मोगाचो एकवट आसा ताची कोण आनी रुपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडून दवरलाय आनी पोरी ह्या श्रेश्ठ गुटा वोरवीं पोती पुतिनीचो एकवट पोवीत केलाय आयच्या दिसा लग्न संस्कारांत जोडूंक येतात ते आमचे बाबा रॉबर्ट आनी भयणी इसाबेल हाचेर तुजी नदर घाल जे ते आपल्या लग्ना विशीं बाबा तन ओळखून घेतात ते आपले जिणेंत सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर करपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताचो खरो देव तुजे सोमे पवित्रात्म्याचे एकपणांची येता आनी राजभोव चलयता सासूच्या सासना आमेन
उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सरस्पुरा देवान म्हणले, दादलो एकलो आसलो बरें न्हय, हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो. सरस्पुरा देवान जमनी वेली सगळीं जनवरां आनी अंतरला वेली सगळीं सुकणीं रोसलोलीं, तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवंक सरस्पुरान तांकां मनशाशी हाडली. दर एकाक मनीस नांव दितलो आसलो तेन्नाच नांव तांकां पडटलें आसलें. सगळ्या गोरवासी मनजातीक अंतरोला वेल्या सगळ्या सुकण्यांक आनी सगळ्या रानवटी मनजातीक मनशान नांवां दिलीं, पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच सरस्पुरान देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली, आनी तो न्हिदलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घालें, आनी उपरांत दादल्या थावन काडलोले बोरीची सरस्पुरा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस, तिका नारी म्हणटली कित्याक नोर हाची तिका काडल्या. ह्याच पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी तीन दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. तीन दोगांय दादलो आनी बायल विंगली आसली, पूण तांकां एकामेकाची लज दिसनासली. देवाचें उतर. देवाचें वचन. आमचो सभाव गावन करून जातलो. सर्वस्वराची भक्ती करतल्या असले सर्वेश्वराची भक्ती करता ते सदांच ताच्या मार्गात चलता ते तुझ्या हाताच्या कोसाचे तुका काम मेळतले, तू सुखे जातलो आनी तुझे सगले बरे जातले. तुझ्या घराची वंटी भितर सुफदाकाची वाणी पुरी फुलतली तुझी जोय तुनाच्या फात्या सारखी तुझी बुद्धी जेवणाक बसतली भुरगी तुझी. सर्वेश्वराची भक्ती करतल्या असले बाग फावो जातले. सर्वेश्वराची भक्ती करतल्या असले बाग फावो जातले.
तुझा जीविता जीवनाता सर्वेस्पर तुझे आशीर्वाद कालो सुखे साला जेरुसाला तुझा नात्रा पत्रा पोलो तू काफा Sorbes por allí, monte corto león, os le por favor, os atole. Udgarak sugli ubiravya. तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे हासो माध्यम परमणे यांचे ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या आणि रोकडेस जेसून आपले लोकांक गोरा दाट्टा म्हणसूर शिसांक ओड्यार सोडूंक आणि आपले आदी पेले थोडी वचूंक लायले लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणे करूंक दोंगरार गेलो तीन जाण जातो पुर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो ओडे दोर भायर दोऱ्यान पावून लारांनी बडोवताले कित्याक परतें वारें मारतालें रातच्या चवथ्या परार जेजू दोऱ्याचेर चलून ताचे सोशी आयलो आनी ताका दोऱ्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवन बॉब मारली पूण रोखडेंच जेजून ताका तांचे कडेन उलोवन म्हणलें पातयेवन रावात हांव तो भिवूं नाकात पेद्रून प्रतिपाळ कडून म्हणलें सायबा थून जाल्यार उदकाचेर चलून तुजे सोशे हांव येसो कोर हे जेजून म्हणलें तेन्ना पेद्रू ओड्या वेलो देंवून जेजू सोशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो सायबा म्हाका वाटाय म्हणून ताणें बॉब मारली आनी रोखडेंच जेजून हात पावून ताका घोट दवरलो आनी म्हणलें ओळख्या विश्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण दुबावलोय आनी ते होड्यार चोडटात म्हणसर वारें थांबलें होड्यांत आसले ताणें येवन ताचे मुखार सुरपडून म्हणलें खोरेपणी देवाचो पूत तूं जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्त महान हे मोगाळ बाबरिणू आनी मोगट रॉबर्ट आनी इजाबेल कालच्या पावसान तुमकां बी वयल्यात मातशें कालसांचे पावस आयलो बरोच तुवें म्हणला जाल्यार सगळें जालें फ्लॉप आयज पावस आयलो पूण आयज पळय सगळें ओत आसा आनी हें जावन आसा आमचें जिवीत आनी तुमी जेन्ना अभिशय विचून काडला हाताक हात दिवन जेजू सांगता सांगातान पयन करुया
ही ल्हानशी घोडणी जी जेरुजलेमांत एका मनशा सोबेन घडलोली ती हांव तुमचे मुखार दवरतां. हो एक मनीस भोंवडेक गेलो होली लँडाक, तुमी घोली पावल्यात आसली जेरुजलेम पळोवपाक, आनी म्हज्या नशिबान म्हाकाय बी थंय वचपाक मेळ्ळें. आनी थंयसर जायतें पळोवपाचें आसा, कित्याक जें आमकां बायबलांत मेळटा बो करून नव्या कोरारांत जेजूची खबर थंय सगळें दिश्टी पडटा तुज्या दोळ्यान. जेजू खंयच्या दर्याचेर चल्लो आयज पासून जें हांवें शुभवतन वाचलां तें तो दर्या थंयसर आसा. तर हो मनीस खंय मुगडसान एक पावटी पासोयेक गेलो आनी खंयसर पासोयेक डॅड सी, थंयसर दोन दोरी आसात, सी ऑफ गॅलरी आनी डॅड सी म्हणटात ती. आनी हे भाशेन डॅड सीएचेर पासय मारतना तो खंय स्लीप जालो, स्लीप जावन पडलो दोऱ्यान. आनी हो मनीस केन्नाच पेंवूंक नको, केन्नाच पेंवूंक शिकूंक ना. ताका दिसलें बरें आयज म्हजें जालें मरण. आनी भाशेन सारको बोवाळ मारूंक लागलो, म्हाका वाटायात, म्हाका पावत, म्हाका पावत, पूण कोणूच थंयसर ना. आनी भाशेन सारको आत्महत्या आबूज जालो, कित्याक तो जाणा आतां हो निमाणो वेळ आनी कोणूच ताका पावना जाल्यार तो मरता. आनी भाशेन बोवाळ मारतना कोणूच ताच्या आदाराक पावना. तो पळयता तो बूड ना, तो उदकाचेर उफियोंक लागता. ही स्टार्ट फ्लोटींग ऑन द वॉटर. आनीक म्हाका अजाप दिसता, रे हांव आनी कित्याक बुडना, कित्याक हांव उफेतां. मागीर ताका कोणें सांगलें, आरे पिशा तूं ह्या दोऱ्यांत आसा, त्या दोऱ्याचें नांव जावन आसा डॅड सी, मेलोलो दोऱ्या. आनी थंयसर केदोय मोटो पासून मनीस थंयसर पडल्यार उदकांत केन्नाच बुडचो ना. कित्याक द डेन्सिटी ऑफ दॅट वॉटर इज ग्रेटर दॅन द वेट ऑफ द बॉडी. म्हणजे कितें, ह्या दोऱ्यांत म्हगेलो बाबून सगळें मीठ आसा, मीठ. आनी मीठ मिठाक लागून हीं मिनरल आसात तीं, तांचो ड्यू टू दॅट मिनरल्स तांचो डेन्सिटी म्हणजे तांचो भितर जो पेज आसा तो आमचे कुडीवन चड, आनी ताका लागून आमची कूड हे भाशेन उफेता. आनी मागीर हो मनीस आपूण बुडोना तो पळोवन सारको खुशाल जालो आनी म्हणूंक लागलो, आं नाव आय कॅन लर्न टू स्विम हियर, आतां म्हज्यान हांगासर पोवंक शिकूंक जाता. मोगाळ बाबू रॉबर्ट आनी इजाबेल हे भाशेन हांवें म्हणलें, जिवितान आमकां जायत्यो जायत्यो आडखोड्यो येतात. हांव जेन्ना तुमच्या दोगांची शिकवण घेतालो काजराची, आमी पळयलें ताका ती दोगां येवंक एक काम करतात. आनीक हांगासर येवपाक पासून तांचे पासपोर्टी विशीं जायती ताका त्रास पडले. मागीर हांगासर गोंया पावतूच वायरस लागले आनी केसीस मातशे थोड्यो जाल्यो. आतां सुमार जाले, आतां 8 दीस केसीस वाडल्यात. आनी हो सेकेंड वेव येवन खरेंच आमचेर अदीक भिरांत वाडल्या. आनीक मागीर हालींच सरकारान हे भाशेन गायडलायन्स घाल्यो, काजार करता जाल्यार फकत 50 लोकांक घेवन करपाचें काजार, चड करूंक जायना. आनी आयज आनीक एक हाडलें म्हणल्यार फाल्यां सांजे सावन लॉकडावन सुरू. पूण म्हाका दिसलें प्रमोदान तुमचें चिंतलां बरें, कित्याक तुमकां सेकेंड डे आसा फाल्यां. ताणें म्हणलें तांकां सेकेंड डे करून दी आनी मागीर लॉकडावन स्टार्ट सुरू करता. तर आमी जाणा मुगल बाबू म्हणलें जायत्यो आमच्या जिवितांनी भाशेन कोस येतात आडकुड्यो. आनी पयले सुवातेर जेन्ना कोस आडकुड्यो येता, वॉट इज अवर नॉर्मल रिएक्शन? फियर, भिरांत. आमकां दिसता सगळें सोंपलें आनी कांयच, देर इज नो वे आवट, कसलीच वाट ना. आतां अशें म्हणटात द डियर मेरू खंय ताका वागाचे परस तें चड फास्ट धांवता, लायक 90 किलोमिटर्स पर आवर. बट टायगर रन्स एटलिस्ट 60 किलोमिटर्स पर आवर.
But in the mind of the deer, it is always there that she is the weakest in front of the tiger. And because of this fear, the tiger overpowers the deer. Oshi वागावून ये मेरू चोड फास्ट दावपी पूण ताचे मतीन भिरांत आसा की आपूण वागाचे बॉडी हांव ओस्कोत आनी हाका लागून म्हज्यानी आय कॅनॉट एन्ड दॅट्स वाय द टायगर एटॅक्स एन्ड किल्स द डियर ते भाशेन म्हणटात जरी तर आमच्या जिवितांत भिरांत आसा आमच्या जिवितांत आमी कितेंच करूंक शकचें ना इफ देर इज फियर द फियर वील किल अस एट द एंड It will cripple our life. I think one of the reasons why people die during COVID times is they think that once they are infected with this virus, there's no end. There's no cure. Due to this fear, they end up in death. तर आयज जेन्ना हें वाचप हांवें घेतलां आनीक हो विशय आमकां सांगता हाताक हात दिवन जेजूच्या संगता आमी पयन करुया शिस मोगळ बाब निणू जेजू नासतना हे भाशेन वड्यांत भेताले आनीक जेजू मोगळ सांगू जाणा आसलो मे बी आय एम नॉट डे वीथ देम इन माय बॉडी फिजिकली आय एम नॉट प्रेजंट बट श्योरली आय एम वीथ देम इन अ स्पिरिच्युअल वे हांव ताचें बराबर ना म्हजे कुडींत कित्याक हांव मागणें करपाचो हांव मागणें करतां पूण हांव मागण्यांत हांव तांचे बराबर आसा आय नो दॅट आय एम देर स्पिरिच्युअली वीथ देम आनी हाका लागून जेन्ना हें झोमझोमीत वारें सुटलें तेन्ना जेजूक मुखार बाब निडो जेजूक गोमलें की म्हजें शीस वादळाक सांपडटात आनी कितें करता तो मागणें करपाचो मागणें करून मुखार बाब निडो शिसाचे संगाती येता तांच्या आदाराक पावता आनीक दोऱ्याचेर चलता तरी पूण शीस ताका वळखना ताका दिसता हो भूत हे भाशेन तांचेर इतली भिरांत आयलोली आनी मागीर जेजू म्हणटा ताका भियेनाकात पातयेवन रावत हांवूच आनी उतरां तांणी एकूच न्हू तांची भिरांत गोडे पयस वता आनी पयलो पेद्रू हो उदकता पेद्रू ताका तुजी कशी जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलूंक म्हाका उदकाचेर चलपाक ते भाशेन जेजू ताका म्हणटा बऱ्यांत म्हजे बराबर चल यो हय सर आनी हे भाशेन जेजू ताका म्हणटाना पेद्रू म्हणटा सायबा हांव येता पूण अशें आमकां मेळटा की उदकाचेर चलतना पेद्रू जेजूचेर दीस घालिना वाऱ्याचेर वादळाचेर दीस घालता आनी हाका लागून तो बुडूंक लागता आनी उपरांत बोवाळ मारता सायबा म्हाका वाटाय आनी जेजू रोखडोच ताका हात दिवन म्हणटा ओळख्या विश्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुबावलोय आनी उपरांत सांगू जेजू मोड थोंडायता आनी सगळे निमाणे कडेन जेजूचेर विस्वास जाता ते म्हणटात खोरीपणी देवाचो पूत तूं तर ही जावन आसली आयची घडणी ह्या भासवांतली आनी आमच्या जिवितांत जायते पडी अशें घडटा जायतें वादळ म्हण अदिकूच वादळ मोड आयला ह्या दुयेंसाक लागून कितली भिरांत कितली मोरना आमच्याच गोंयांत आमची इंदी काय जातात पूण आमी भिवोचे पोल देखून आयज भिवो नाका म्हजे पातयेव हांव तो आयज पकट आनी इजाबेल जायत्यो वाडकोळी तुमकां येतल्यो काजरा जिवितांत तुमी जाणात आफ्टर एवरी स्टॉम देर इज अ काम काल बरोच पावस आयलो आख्खे गोंयांत आनी घडये तुमच्या मनांत आयज आयलो आसलें आयजूय हे भाशेन पावस येतलो देवाचेर आसा पूण तुमी जाणात आफ्टर एवरी स्टॉम देर इज अ काम पावस पडोच रावना पावस पडटो शांतिता येता तर आडकोळ्यो येतल्योच जिवितांत भियेनाकात आनी एक वस आयज जेजू तुमकां सांगता ती म्हणल्यार तुमी सांगातान एकामेकाक हात दिवन म्हजें आसणें तुमच्या जिवितांत बघून तुमी फुडें चलात ऑलवेज बिलीव इन माय गायडन्स बिलीव इन माय प्रेजन्स तर व्हडल्यांत ते व्हडली आमकां घोटाय जावन आसा
जेजूच्या आसनाची जावन आसा मागणें मागणी जावं दी एक संबंद म्हजो आनी जेजूचो जे भाशेन आमचे कुडीक जेवण जाय ते भाशेन आमच्या आत्म्याकूय जेवण जाय आनीक मागण्या व्हड आनी आनी हातयार ना केदें व्हड मोड तुमचे पासून काजारी जिवितांत येवं मागणें जावं दी सदांच एक तुमकां हातयार हे मोडाक तुमी फुडो करपाक तर होच विशय तुमी घेतला जेजूचे आसने तुमचेर आसतले फकत जेजूक तुमी जेजूचे तुमी तुमच्या ऑडियन्स आपोवंक जाय यू शूड इनवायट जीजस इन युअर बोट तो तुमच्या संगात आसा तर हीं सुतरां आमी नियाळून जेजू आमच्या बरोबर आसा संगातान तुमी हे आयज हे कुटुंबीक जिवीत जें सुरू केलां बुन्याद घातल्या त्या कुटुंबीक जिविताचे जेजू आशिर्वाद घालता आनीक संगाता तुमच्या तो चलता तर ताच्याच आसनाच्या बावार्थान तुमी फुडें वचूंक आनी भाशेन एक खुशाल गौरवा तुमी जोडूंक आमची मागणी तुमची सोबे मोगाच्या इश्टांनो पोवी शुभेच्छा आनी हांगा जमलेले पोरचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपलो शिक्को मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता बौद्धिजमान ताणें तुमकां पोवीत केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरो पुऱ्यान विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीच संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घोटाय दिता हे पासत तुमचें मोन समजून घेवच्याक पोवी सुभेवचेर हांव तुमकां विचारतां रॉबर्ट आनी इजाबेल कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान होय हांव होय हांव आयलां तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात होय हांव तयार आसा होय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताचे आनी ताचे पोवी सुभेच्या नेमा प्रमाणे ताका ल्हानबोड करूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा होय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची कशी देखून एकामेकाचो उजवो हात दवरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पोवी सुभेची तुमची कोपलात उजारात तुका इजाबेल म्हजी पतीन म्हण घेता सुखान तशें दुखान तुका विश्वासी रावतलो आनी तुजो मोग करतलो तुका विश्वासी रावतलो आनी तुजो तुज्या जिवितान मोग करतलो म्हण भास दिता हांव इजाबेल रॉबर्ट तुका म्हजो पोती म्हूण मानून घेता सुखान तशें दुखान पिडीन तशें भलायकेन हांव तुका सदांच विश्वासी रावतले आनी सगळें म्हज्या जिवितान तुजो मोग कोत्तलें आनी तुका मानान सदांच लेखतलें म्हूण भास दिता तुमी पोवी सुभेवजीर एकामेकाक दिला ती कोपला सर्वेस्पूर आपल्या दोळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं न्हय ह्यो मोदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेता तांचेर सर्वेस्पूर आपलो आशिर्वाद घालूं
इजाबेल मजे मोगाचे आणि विश्वासपणाचे पोतीन मन कोणा मन घेता ही मदी तुका देता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. रॉबर्ट मजा मोगाचा आणि विश्वासपणाचा कोणा म्हण ही मोदी तुका दिता बापाचे पुताचे आणि कोई तत्व आणि आमेन. आतांस घडिल्ल्या कुटुंबाक रॉबर्ट आणि इजाबेलान हो कुटुंब घडला त्या कुटुंबाक देवाचो आशीर्वाद आणि देवाची सहकार आणि मागणी या वेळार आम्ही उभारूया. रॉबर्ट आणि इजाबेलान आयज एकामेकाक दिलोल्या बसवण्यांक सदांच विश्वासी रावंक आणि एकामेकाची इश्टागोतीन आणि मोगान जिवन सांगातान एकामेकाच्या हातान हात घालून जेजू वांगडा आणि जेजू आपल्या जिविताचो माच करूंक जेजूचे विश्वास धरून फुडें वचूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. काजाराच्या बांदपासा वरवीं दोन कुटुंबाचो एकवट जाता. दोनूय कुटुंबां मदें मोग वसूंक आनी ह्या वरवीं सोमजीकाय बावपण एकचार निगा बसून देवीक आशिर्वाद मेळूंक हे कुटुंब पिकाल जमीन जावंक देवा लागीं मागुया. दोनूय कुटुंबाच्या देवादीन जालोल्या वांगड्या पासत आमी मागता सोरून गेलोल्या वांगड्यांच्या आत्म्या शासनाचो विसो मेलूंक आनी स्वर्गा राजान ती पावंक तांकां देवाची काकूत मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सोमेस काजारी जोडप्यां पासत आमी मागुया केरीतपणी ह्या देवा मंदिरान हाजीर जालोल्या रॉबर्ट आनी इजाबेलाच्या सोयऱ्या इश्टा आनी बोऱ्या मागतल्या पासत मागुया ताच्या काजारी जिवीत सगळ्यांक नमुणो जावं आनी ताच्या मोगाचेर आनी दोयाचेर देवाची बेसांव आसूंक देवा लागीं मागुया. भोवतळ बापा जी मागणी आमी उबयल्यात ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गोडसो आमचे मन तुज्या सणवायेन बरे परान बरे तेमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं.
उंडो आणि सोरो सोम्या उंडो आणि सोरो आमच्या कोस्टाचो आणि मोगाचो फोड कसो आम्ही तुका भेटोयतना रॉबर्ट आणि इजाबेलाची काळजा आम्ही तुका भेटयता जातून तांणी तुकाच आपल्या जिविताचो माज करून तुझ्या वांगडा जिविताचे पॉयंट करूं आपली कोशी आणि उमेद परगट केल्या सांगातान हातान हात घालून तुकाच तांच्या काळजांनी जागो दिवन तांणी आपल्या जिविताची यात्रा सुरू केल्या ही उंड्या सोऱ्याची दाना भेटोवन रॉबर्ट आणि इजाबेल आपले जिवीत तुका भेटोवन आपल्या जिवितान तुका रावूंक जागो दिवंक आपले काळजा मोनाचे आयतेपण रॉबर्ट आणि इजाबेल तुका भेटयतात आमच्या बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात असले असा म्हण म्हाका वो मगळ बापा तुवें सगळ्या बेसाक तरळोळी आमच्या बाबा आणि भयणी पासून जेजूच्या मित्रान असल्या मगाचे बलिदान आम्ही तुका समर्पित आपल्या लग्न बेसान तुजे कुशेक मोगान पाळो देऊंक ह्या पोती पुत्रींक ह्या बलिदाना भुरवीं गोठाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव भी सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासो आमची काळ साहो बारो ह्या सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासू ह्या
सर्वेस्वर पवित बापा सर पवित्र सासू जी देवा सर कड़ियन सर ताईन जेजू क्रिस्त सुमिया वोरबी अमेरिका दिन वासूंक पावो ओ कायदो नीति चोन भायरचो पोती पोतनीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटोन आसलेली गांठी तुयंकताय आनी तांचो पवीत निर्मोळ एक पोट सुफळ करून तुज्या आपणाल्या भुरग्याची संख्या वाडयताय कितें जाणवायची मांडावळ तुजी कितली विचित करपा तुज्या मोगाची सोयबान जल्मा आयली भुरगीं बोरवाशाची सुंदर फुलां आमची पृथ्वीची नव्या जल्मान पवीत जावन ती जाता तुज्या वाडट्या कुटुंबाची जेजूचे पोतिनीन मांडलोरी पृथ्वीर जेजूचो पोरमोळ शिंपडायतली दोमदोमीत शिवती जायो आबुली देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगा ती तुजे मोगाचें किर्तन निरंतरी एका सड्यान आमी गायतां बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस मरून सोसूंक वचचे आदी तेणें उडो घेतलो उदकातून वासून तो म्हणलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमत म्हणची तेच परेन जेवण जाचो ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात ही म्हजे रगताची खाल्स नवें आनी सासीक कर्णाचें रगत पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हजे पासत तें वारोतलें हें म्हजें गुडासा कुराद बाबार्थाचो गोट परगोटो ह्या सोम्याचे सोतोचे मरण नामी समरता तुझे पुनो जीवन परावे परगोटा तुझा एना कामी आद्रेका बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिवताचो हुंडो आनी सुरवणीची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या मासू मी सांग पवित्र आत्मा बरबी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्वरा कृपेत तुमचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीन बापा फिलीप नेरे आमचे गोरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडोय पुलोचपणाचो बरवासो दरमिल्ल्यान ते आमच्या बाबा बनीची काकूत कर बो करून रॉबर्ट आनी इजाबेल तांची गुरची जी मरून गेल्या तांचे विडास आमी करतां तांकां तुज्या इश्टागुती मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसळीत तुका मोड पुडूंक फावो कर आमा समेस्तांचे गांठ्या जाल्ल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हणून मी मागता अशें आंकवा मरे देवाचे माई सांगाती तिचे पती बागेंद्रजे बागेंद्र प्रतान सर काड तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवण सुखान आमकां वांटो दी ताजे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता भुरगीं त्या जेजू बोरबी त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एक पडान सर पदवीदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन
आमच्या जिवितांत वाडत मोड येता तेन्ना आमी भिवंक न्हय पूण जेजूचे आसन्याचेर पातयेवंक जे भाशेन जेजू म्हणटा पातयेवन राव भियेनाका हांव तो हे भाशेन ताच्या उतरांचेर विस्वास करून जिवितांत फुडें वचूंक जेजूची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागूया. आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज्य सांबाळ येवं, तुजी गोश्टी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो विस्फोट गिराय आयज सांकारी आनी आमी आमचे चुकल्या भुक्षिताव तशी आमची पदकां भुगोस आनी आमकां ताळलें पडूंक येवं नाका पूण वेळांतली आमकां निवार. हे वेळार आमी कितें भाशेन मागणें कोत्ता रॉबर्ट आनी इजाबेला पासत हे मागण्यांत कितें भाशेन देव ताका आपली कृपा आमी आशिर्वाद दिता तर ह्या मागण्यांत भक्तीपुडी वांटो घेवन आमी तांचे पासत मागूया. देवा कांयच नासल्यांतल्यान तुवें तुजे पदवीन सगळें रुसलें, सगळे शिश्याचो वरो मांडून हाडटच मनशाक तुज्या सारकाचो तुवें रुसलोय आनी बायलेक केली सांगात ती दादल्याची पदीच वेगळी करूंक जायना तसली अशीं ती दोगांनूय बगोर एकूच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलें तें कोणाच्यानूच मोडून वचो म्हूण तूं शिकोताय. सर्वेस्पुरा लग्नाचो भेस क्रिस्तां आनी पवीत सभेचो एकवटाचो रुपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावूंक हो तांचो एकवट तुवें पवीत केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकटोवतात आनी अशें औरंबाक तावन मनशा जोडेक दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कास्तीन व बुटेच्या फोर्मणान तुवें काडून उडोवंक न्हय. तर आतांय तुजी चाकुनीचेर तुजी दोळ्यांत दिश्ट घाल. लग्नांत आपले पयली कोदे एक ती जावं तुजो आशिर्वाद घेवंक ती ओतरेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काडीस आनी पवीत पुस्तक वाकांटा ती अस्त्रांची देख घेवन ती सदां चलूं. तिचो पोती रॉबर्टीचेर विस्वास करूं. तिका तो आपली सोमसारकी सांगातीन आनी आपणा बरोबर सासणेच्या जिविताची दायजीन म्हूण ओळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मनान लेखूं आनी जेजून पवीत सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे कडेन मागता हें तुज्या भुरगीं भावार्थान थीर रावूं तुज्या आज्ञाक सदांच पाळो दिवन आनी एकामेकाचे संगोडीन विस्वासी रावन शुभोत्तमनाच्या बळान घोट जावन आनी सगळ्या मनशां उजीर ती जेजूक साक्षी दिवं. जावं ती भुरग्यां बळांनी सुफोड आनी क्रिस्ती आवय बापांच्या सुगडांनी भरलोली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावूं. आनी शेकी आशिल्ले उतर पिरायेक पावले उपरांत भागवताचे सांगता सासचें जिवीत आनी सगळीचें सुख भोगून तांकां फावो कर क्रिस्तां आमच्या सुम्या गोरवी आमी. सुमियाजी क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांची न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाण तिका शांती दिवन तूं तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभोज उलयता हे सासूच्या सस्नांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं एकामेकांक मुखार शांती दियात. देवाचे श्रेय संसारचे पाप काढले आमची कागद कर. देवाचे श्रेय संसारचे पाप काढले आमका शांती दे. सुमिया जगपिस्ता तुजी कुडून रगता हांव शिंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडे नासो पूण तुजे कागद तर म्हजी यत्न तशें स्क्री बोला केन्ना कर दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू आमच्या वादळांत आमच्या कश्ट जिवितांत आमच्या कश्ट आडकोडींत आमच्या बरोबर आसता तशें जेवणाचे तुमी ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी सुमिया तुवें विश्व भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका भलायकी मेळची. भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोंपता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या अत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलें परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूं कोदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
Mochi Masu Kare Kan Zakon Kole Yad Kosan Kansa Tumcha Lakyata Bako Yad Mocha Rota Aham Che Kali Sotre Kan Chini Su Tuka Retan Tu Chi Kan सोसलें आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगले रोसनी तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सापडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती वेगनूच नपयत कोर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सापडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घटाय दी सोदपूस करून वयजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोवणी हाडूंक पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागतां हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वडवीन आमेन रोखता मासान आमच्या काळजांनी येवन आमच्या काळजांनी भिराक करून तूं आयलाय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता आमच्या काळजांत तुजोच मोग उतरां कोन्यांनी आनी चिंतनांनी वरवीं बांदून येवन दी काजाराच्या साक्रामेंताच्या पवित धोरण्यांनी आमकां बांदून काडून आमच्या पासत तुजी येवजण आमकां उक्ती केल्या देखून तुका आमचे दिनवास जिवितान उप्रासल्या व्हडला वाडोल तुफानांक फुडो करूंक आमचो हो एकवट बोलीक कर जिवितान वाडोन एकामेकाक पुर्ती जावं आमकां तयार केल्ल्या आमच्या आवय बापाय पासत आमी दिनवासतां बापा दोगांयची कुटुंबां सदांच मोगान शांतीन आनी एकचारान वाडूंक आमच्या काजाराच्या रेस्पेराच्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आपलो मोग दाखोवंक आमकां आशिर्वादूय केलोल्या यादनिका माद्री आनी समेस्त लोकां खातीर आमी तुज्या उपकार आटयतां
सगळ्या देण्यांनी आणि आशीर्वाद पासत तुका दिनवास आणि आर्गा। उभी रहूया। प्रार्थुया। स्वर्गीय बापा जाणवाईन आणि मोगान तुवें लग्नाचा संस्कार सपलाय। रॉबर्ट आणि इजाबेला आमच्या बाबा आणि बहिणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता। हे बलिदान जाऊन तांच्या नव्या बेसाचें बोड आणि जागा तुवें हे पवित्र संबंधान एकठायलाय। अनेका हुंड्या अनेका पिवणां दादशी केल्याय। ताका एका मनाच्या एका काळसाची करून सांबाळ। तुझ्या पुताची तुझी नावी अशी बसूया। तर आमचे पिलेंचे पोवीस शुभेच्छा नांवान रॉबर्ट आणि इजाबेल तुमकां पयली सुवातेर परबीन दिता। कॉंग्रेच्युलेशन्स फॉर दीस डे। शिकी तुमचो दीस आयलो, जायते कोश तुमी काडले आनी देवानूच तुमचेर ह्या काजारी जिविताचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमची मागणी। येवकार दिता रॉबर्टाक आमच्या पिलेंच्या गांवांत। तो गांवांत कुट्टाडेचो, पूण ताका पिलेंचो गांवचो मोग, देखून ताणें हांगासरूच फ्लॅट घेतला आनी आपलो कुटूंब ताणें हांगासरूच ताणें कुटूंब थिरायला। तर ताकाय बी येवकार दितना इजाबेलाक, तुका येवकार रायबंदर सावन तूं आयला, तर तुकाय बी आमच्या गांवांत आनी आमचे पोवीस बी तुका येवकार। आतां येवकाराची एक कुणाक अशी सांतांत सांजुजेवा समुदाय नावेती जांचे तुमी वांगडी, ताचो फुडारी तुमकां एक फुलांची बॅट घेवन हे आमचे तांचे समुदायेन तुमकां येवकार दितलो। आमी सगळीं ताका हें कोत्तना सगळ्यांनी ताका ताळयो मारून ताका आमी येवकार दिवया। तर तर भिये नाका, सगळे बरे भाशेन जाला। तुमी तुमचे जायतो वावर केला, जायते कोस्ट जायती तयारी केल्या, तर उलोय दीस उलोय वेळ तुमकां बरे भाशेन मागता सगळें बरें तुमचें जावचें। तशेंच तुमकां परबी दितना तुमचे आवय बापायंक जिवी आसा तांकां मेल्ल्यान, ताकाय बी जिवी आसा ताका परबी बरी भलायकी आनी मेल्ल्यांकूय बी सासाचें सूख आमी आवडयता। उबी रावया। एका एका मागण्या फाटल्यान आमेन हो तुमी जबाब म्हणचो। सर्वेस्व तुमचे सभे आसूं। आमचो सगळींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या खोऱ्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी तुमच्या घरांत सुद्दां आसूं। तुमचीं भुरगीं बाळां जावं, तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळू तुमकां बुजवण आनी सगळे लागीं शांतीन तुमी जिवूं। देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं, दुर्बळांक आनी कोणती दुखीक सांपडल्यांक तुमी पावूं आनी तुमच्या दोळ्या कोरण्याचें स्वर्गार तुमकां इनाम मेळूं। आनी हांगा एकट्यान जाल्यार तुमकां सुमेस्तांचेर सुरपुदा देव बापूच आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। वचून याद क्रिस्ताची शांती जेजूस सांगा तुमच्या जिवितांत सदांच अणभवूंक तुमकां धाडटा। तुमकां दिनवासतना आमचे कॉयराकूय दिनवासता डॉमनीक आनी टॅरल आनी ताचे सांगाती। तशेंच वॉलंटियर्स आमचे इगोज सॅनिटायज करपाक आयल्यात, टॅम्परेचर नांव काडूंक येयल्यात, हेलेन आनीक पेरपेत तांकां बी हांव थँक्यू म्हणटा। तशेंच मिडिया आमचो टीम आनी फोटोग्राफर्स तांकांय थँक्यू। Baboy na jibite
Живите Господи, на Божьей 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 на